कनेक्शनां पावून लायट पावनाशिल्ली ती लायट दिवपाचें काम आसतलें, उदकाची पुरवण आसतली, शेतकऱ्यां खातीरचो आदार आसतलो, शेतकऱ्यां खातीर केल्लीं कामां आसतलीं. ह्याच्या वयल्यानूच खरें म्हणजे 2019तल्या जाल्ल्या लोकसभेच्या वेंचणुकेनूय जनतेन भारतीय जनता पार्टीक परत एक फावट व्हडा भोवमतान जिखून हाडली. आनीक त्याचो परिणाम आमकां जावं ते लोकसभा आसत, जावं ते जिल्हा पंचायत आसत, जावं ती पंचायत आसत, ह्या सगळ्या इलेक्शनांनी हेचे आमकां सगळ्यांक अनुभव येता. फाटल्या कांय दिसांपासून दिल्लीक जी केंद्रांतल्या नरेंद्र मोदी सरकारान जी बिलां पास केल्लीं आसात, फार्मर्स बिल्स ताका म्हणटात, ते जे कायदे तयार केल्ले आसात त्या कायद्यांच्या विरोधात एक वातावरण तयार करपा खातीर प्रयत्न केलो वता. पूण हे कायदे जे आसात, हे कायदे ह्याच शेतकऱ्यां खातीर खरें म्हणजे दोळ्या दवरून केल्ले आसात. आमी पळयतात की 1947 देश आमचो स्वतंत्र जालो. तेजे उपरांत ग्रीन रिव्होल्युशन जालें, व्हायट रिव्होल्युशन जालें आनी तेच्या आदाराचेर गोंयच्या देशांतल्या शेतकऱ्याचें उत्पन्न वाडोवपा खातीरचे, ताका आदार करपा खातीरची वेगवेगळी कामांय सरकारान त्या वेळेच्या सरकारान केली. पूण आमी आयज जेन्ना 2019-2020 आनी जेन्ना आमी मुखावेलो देश आमचो म्हणटात, 21व्या शतकांतलो देश आसत, आमचे कॉम्पिटिटीव वर्ल्ड जें आसा तातूंत आमी विचार केलो जाल्यार तातूंत आमचो हो शेतकार भाव जो आसा, हो जर बऱ्या तरेन उबो रावतलो, मोठ्या उमेदीन जर काम करतलो जाल्यार ताका तितलीच ताकद दिवपाची गरज आसा. आनी म्हणून ही जी फार्मर्स बील आसात, ही फार्मर्स बील बेसिकली जी पास केल्ली आसा तेजो फाटलो उद्देश हो आसा की हे जे आमचे शेतकार भाव आसात, त्या शेतकार भावांची त्यांचो प्रोग्रेस, त्यांचो मुखावेलो सगळो फुडार चिंतून खरें म्हणजे केल्ले आसा. सादी गजाल घेवया आमी. एपीएमसी मार्केटान जर आमी माल घेवन गेले जाल्यार तेजेर तो सेस फारीक करचो पडटा, किंवा एका स्टेटींतल्यान जर दुसऱ्या स्टेटीन जर माल व्हरपाचो आसत जाल्यार तेजे खातीर तो सेस आसतलो, तेजे खातीर तो टॅक्स फारीक करचो पडटा. त्याचो परिणाम खरें म्हणजे शेतकऱ्याचेर जाता. आयज शेतकार जर आपलो माल एखाद्या ओपन मार्केटान घेवन गेलो जाल्यार तो ओपन मार्केटान व्हेल्या उपरांत ताका जो कोण बरो रेट दिवपाक शकता तेजे कडेन तो आपलो माल विकपाक शकता. म्हणजे एका अर्थान शेतकरी आपलो जो बायर आसा तो कोण आसपाक शकता हे शेतकार सोदपाक शकता. पूण आयज दुर्दैवान इतल्या वर्सां पासून जे मिडलमॅन आसात, ह्या मिडलमॅनाच्या हातीन खरें म्हणजे हो शेतकार एका अर्थान अडकून उरिल्ल्या कारणान ह्या शेतकाराची ताजे पासून मुक्तता करपाचें काम ह्या केंद्रांतल्या नरेंद्र मोदी सरकारान खरें म्हणजे ह्या फार्म्स बील पास करून खरें म्हणजे केल्लें आसा. आनी ताजो परिणाम हो कांय वर्सां उपरांत आमकां निश्चितूच लक्षांत येवपाक लागतलो. तुम्ही पळयलां आसतलें की देशांतल्या कांय बऱ्याचशा भागांतले शेतकरी सुद्दां हे आयज मोठ्या उमेदीन सांगतात की हे फार्मर्स बील जी पास केल्ली आसा त्याचो व्हडलो उपयोग हो आमकां जावपाक लागिल्लो आसा. दुसरे वटेन आसा की आमचे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आमी जर विचार केलो, आमी गोंयचो सादो शेतकऱ्याचो विचार करुया की आतां हांगासर खुबशे जाण एकाच तरेचें उत्पन्न आपल्या शेतान घेतात. आतां जर विचार केलो की जमनी आसात, पूण ते जमनी जर तश्योच खाली उरल्यो, पडंग उरल्यो, पूण ती जमीन जर दुसरो एखादो कोण तरी येवन ती जमीन जर हे करपाक शकता आसत, तो जर डेव्हलप करपाक शकता आसत जाल्यार तेजे कडेन कॉन्ट्रॅक्ट करून त्याच्या आदाराचेर ते फार्मींग जे आसा ते फुडें व्हरपाचें काम ह्या कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान करपाचो जो निर्णय घेतिल्लो आसा तो ह्या फार्म्स बिलाच्या माध्यमांतल्यान त्याचो फायदो हो शेवटी ह्या शेतकऱ्याक जावपाचो आसा. आनी म्हणून इतल्या वर्सां पासून ह्या शेती कडेन, ह्या एग्रीकल्चरा कडेन, ह्या फार्मरा कडेन जो एक लोकांचो ह्यो सरकाराचो एक जे दुर्लक्ष जाल्लें त्याका खरें म्हणजे एका अर्थान त्या शेतकऱ्याक सेंटर स्टेजीचेर हाडपाचें काम, त्या शेतकऱ्याच्या इंट्रस्टान केल्लें काम हे देशांतल्या आमच्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. आनी म्हणून ही जी फार्मर्स बील आसात, ही फार्मर्स बील त्याच हेतूंतल्यान खरें म्हणजे सरकारान पास केल्ली आसा. आज आमी हाचो जर विचार केलो जाल्यार गोंया सारख्या आमच्या ल्हानशा राज्या भितर सुद्दां हेचो कितलोसोच फायदो हो आमच्या शेतकऱ्यांक निश्चितपणान जावपाक शकता. कांय जाण म्हणटात की बाबा आमची जमीन आसा ती जमीन फुडें डेव्हलप करपाक जाय, कशें करपाचें. पूण आतां जर हेचो जर आमी विचार करीत जाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाच्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे ते जर शेतकऱ्याक आमी हो जर सपोर्ट करपाक शकले, शेतकऱ्यान जर आपले एग्रीमेंट जर करपाक शकलो आनी तेजें एक व्हडलें प्रोटेक्शन खरें म्हणजे ह्या सगळ्या दोन्ही बिलांच्या माध्यमांतल्यान सरकारान दिल्लें आसा. आनी म्हणून ह्या माध्यमांतल्यान जी बिलां पास जाल्लीं आसात त्या निमतान खरें म्हणजे हो जे काम केंद्रांतल्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा त्या नरेंद्र मोदी सरकाराचें आमी अभिनंदन करता. आनी देशभरा भितर ह्या बिलाच्या विरोधान जे वातावरण तयार करपाचो यत्न केलो वता, हांवें कालूच खरें म्हणजे
शरद पवार जे आसात तांकां 80 वर्सां जाली आनी ते स्वता शेतकऱ्यांचे खूब व्हडले एक हे म्हणटात लिडर म्हणटात. तेंचे बद्दल एकल्यान एक आर्टिकल बरयलें तें वाचतालो. तातूंत ताणें बरयलां की शरद पवाराचो एक सपोर्टर हो अमेरिकेक गेलो आनी शरद पवार जेन्ना गेलो अमेरिकेक गेल्लो ते अमेरिकेक गेले आसतना थंय तेंचे तो जेन्ना तो मनीस तांकां मेळ्ळो ताणें सांगलें की तूं आमचे फार्म पळोवपाक यो. ताणें म्हटलें कितले फार्म आसा तुजे? ना म्हणपाक काय 1000 एकर आपले फार्म आसा. आणि ते वता आसतना कसो वचपाचें जाल्यार म्हणपाक ना चड पयस ना आपले स्वताचे विमान आसा तेणें या. आतां भायल्या देशांनी वेवस्था आसा पूण एक शेतकार जर हे करपाक शकता जर पूण तेच लिडर आहे शरद पवार ह्या बिलोच्या विरोधात उलयतात की खरें म्हणजे ह्या शेतकऱ्यांक आदार करून त्यांचो विकास जर जालो जाल्यार खरें म्हणजे गांवचो विकास जातलो आणि तेजे खातीरूच खरें म्हणजे बिलां आसा. पूण दुर्दैवान बिलांच्या आरोप करता आसतना जे मिडल मॅनाच्या हातीन खरें म्हणजे शेतकार जो अडकिल्लो आसा ताका सोडोवपाचो जो सरकार प्रयत्न करता त्या मिडलमॅनाच्याच हातीन परत एक फावट ह्या शेतकऱ्याक करून दिवपाचें काम दुर्दैवान ह्या देशातले विरोधी पक्ष करपाक सोदतात काय कितें असो एक प्रश्न आमकां सगळ्यांक पडटा. आणि म्हणून ही जी बिलां पास केली करता आमी पळयलें की पयर जेन्ना आंदोलन पयर देशभरा भितर जेन्ना बंद जाहीर केलो कांय जाण हांगासर बशिल्ले पूण ताका कितलो सपोर्ट मेळ्ळो हें तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. कारण गोंयच्या शेतकऱ्याक विश्वास आसा की हो सरकार आमचे खातीर काम करता बऱ्या पद्दतीन काम करता आणि तशें आशिल्ल्या कारणान निश्चितपणान जो एक ह्या बिला खातीर देशभरा भितर समर्थन आसा कांय जाण प्रत्येक फावटी केंद्रातल्या सरकारान आसत बीजेपीच्या सरकारान आसत केल्ल्या खंयच्याय कामाचो विरोध करपाचो यत्न केलो वता त्याचो आमी निशेध करतात आणि ह्या बिलाच्या फाटल्यार आमी सगळेजाण निश्चितपणान उबे आसात आणि सरकाराच्या फाटल्यार आमी उबे आसात आणि ताका लागून आमी सरकाराचें ह्या निमतान अभिनंदन करता ह्या निमतान सगळ्यांक सांगपाक सोदता. एक प्रश्न आसा तुम्ही म्हळ्यार एक मिडल मॅनाच्या हातांतल्या भायर सरतले जे कितें जाता आनी शेतकऱ्यांक ताचो फायदो जातलो पूण अशें एक विचार करप्यांचो मत आसा की मिडल मॅनाच्या हातांतल्यान ते कॉर्पोरेटाच्या हातांत आसा आनी कॉर्पोरेटाच्या हातांतल्यान गेले की रेट्स आसा पळय ते सामान्य मनशाक खरेदी करच्या वेळार पिकाचे रेट आसा ते वाडीव दरान दिवचे पडटा हाचे बद्दल ना म्हाका दिसता की खरें म्हणजे कशें आसा की तातूंत जर बेसिकली इन्फ्रास्ट्रक्चर येवपाक जाय म्हणजे हांव सादें उदाहरण दिता. ते स्वता आमचे वासुदेव मेंगांवकर स्वता ऊस रोयतात तांचे स्वताचे उशेल आसा आमची स्वताची शेती आसा. आतां सादी गजाल आसा की आतां ऊस आतां आमी रोयतात ऊस रोवपी मनीस जो आसा ताका हार्वेस्टिंग करपा खातीर मनीस मेळना म्हणजे ऊस मारपा खातीर आतां ताका मनीस मेळना ते मेकनायज फार्मिंग करचें पडटा. ऊस मारपा खातीर खरें म्हणजे आतां नवी नवी टॅक्नॉलॉजी आयिल्ली आसा. आयजूच हांव खंय तरी वाचतालो एका पेपरान सुद्दां की महाराष्ट्रान सुद्दां खूब व्हडलो प्रॉब्लेम हेचो जाल्लो आसा आनी म्हणून लोक सगळे शेतकार सुद्दां आतां टॅक्नॉलॉजी कडेन वचपाक लागिल्ले आसा. आतां ही टॅक्नॉलॉजी आसतली टॅक्नॉलॉजी आयच्या ह्या स्पर्धेन आमी टॅक्नॉलॉजीचो फायदो घेवपाकूच जाय. त्याच बरोबर जो ह्या हातून येवन आपले जे शेतकार जो आसा त्या शेतकऱ्या खातीर जर बरो प्रायस दिवपाक सोदता आसत जावं ती खंयची कंपनी आसतली जावं तो कोणी आसतलो जाल्यार ती जर कंपनी आनी तेजो आनी शेतकऱ्याचो जर वेव्हार बऱ्या पद्दतीन जाता आनी ताका जर तेजो फायदो शेतकऱ्याक जाता आसत जाल्यार निश्चितपणान तेजो कितें आसा की हातूंतल्यान खंयच्या कंपनीक फायदो म्हणजे खंयची तरी कंपनी आहे ताणी शेतकऱ्याक सगळो गिळून उडयतली अशें जावपाकूच शकना. कारण आमी जर ते कायदो पळयलो जाल्यार तातूंत ज्या पद्दतीचे टर्म्स अँड कंडिशन्स आसात कशा पद्दतीन हो कॉन्ट्रॅक्ट जावपाक शकता तातूंत एक गजाल स्पश्टपणान आसा की हो जो कायदो आसा तातूंत शेतकार डिक्टेट करतलो की आपल्याक कशा पद्दतीन जाय. आयज आपणे जर एग्रीमेंट केल्लो आसा आयज आपले जे पिकाची अवस्था आसा त्याच परिस्थितीन तुका तेन्ना तो रेट जो आयज फिक्स जाल्लो आसा तेन्ना तुका त्याच रेटीन तो विकतो घेवचो पडटलो. हे शेतकार तो टर्म्स डिक्टेट करपाक शकता अशा पद्दतीचो हो कायदो आसा. आणि म्हणून म्हाका दिसता की जे एप्रिहेन्शन लोकांच्या मनात निर्माण करपाचो किंवा भंय निर्माण करपाचो प्रयत्न केला वता जे व्हडले कंपनी येतल्यो आणि ते सगळे घेवन वतल्यो हे शक्य ना. शेतकार तितलो समर्थ आसा आणि सरकार हे भक्कमपणाने कायद्याच्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे पूर्णपणे शेतकऱ्याच्या वतीन फाटल्यान उबे आसा हे लक्षात येता. आणि जे प्रोड्यूस आसा ते कॉमन मॅनाक वाजवी दरान मेळटले काय ते ताची वाड जावपाची शक्यता आसा. कारण सपोज कॉर्पोरेटान सगळे आपण टेक ओव्हर केले सपोज एग्रीकल्चर प्रोडक्ट म्हणजे सगळे तेजे म्हालच सपोज विकतो घेतलो फाल्यां तो कॉमन मॅन आसा तांकां परवडीच्या दरान दितो हाजे आमी कोण घेतलो न्ही. म्हाका कितें दिसता की फाल्यां एखादो माल म्हजो आयज धरून एखाद्यान समजा 50 रुपयान घेतलो 100 रुपयान जर घेतलो जाल्यार तो शेवटी मार्केट रेग्युलेट करपाचें जें आसा तेजे संबंधांतले सुद्दां स्पश्टपणान ह्या कायद्याच्या भितर आसा. मार्केट रेग्युलेट कशें करप हो जो भंय मना भितर घालपाचो प्रयत्न केलो वता की एखादो माल घेतल्या उपरांत तो कोण तरी आपल्या रेटीन तो घेतलो आनी तो दुसऱ्याक मागीर आपल्या मनाक येता तशा पद्दतीन मार्केट रेग्युलेट जायना. मार्केट रेग्युलेट करपा खातीर पूर्णपणे सरकार आसा त्याचे खातीरचे कायदे आसात
आणि तेका लागूनच खरें म्हणजे एसेन्शियल कमोडिटीज एक्टा भितर सुद्धा जो एक बदल सरकारान करपाचो ठरयला आसा तो हेच्याच खातीर आसा. आणि म्हणून जे इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट, कारण कितें आसा प्रत्येक फावटी सरकारान सगळें करचें आणि त्याच्या आदाराचेर सगळें मागीर त्याचो फायदो लोकांक मेळचो, हेच्या परस सुद्धा जो शेतकार आसा तेका आपल्या पांयाचेर उबो करपाचो हो सगळो प्रयत्न आसा. आणि म्हाका दिसता की त्या नदरेंतल्यान ह्या एक्टा कडेन ह्या कायद्या कडेन आमी सगळ्यांनी पळोवपाक जाय. आनी एक प्रश्न म्हणजे जो की गोंयांत आमी पळयता की फेलोलँड्स खूब आसा अशे जे पीक जाचेर जायना. तुमी आतां म्हणात की कॉन्ट्रॅक्ट जावन अशा तरेची जी फेलोलँड आसा ते डेव्हलप जावपाक शकतात, तर गोंयांत हाचो फायदो जातलो अशें दिसता? निश्चितपणान की जमनी ज्यो आसा जेका आमी खरें म्हणजे गांवठी भाशेन पडंग जमनी आसात म्हणटात, फेलोलँड्स आसात म्हणटात. आतां ह्यो फेलोलँड्स कितलेशेच जाणांचे ते तश्योच आसात, कारण कोण तरी नोकरेच्या निमतान भायर वता आनी कितें तरी जाता आनी तेका लागून थंडी जमीन थंय आसता, पडंग आसता. आतां ते स्वता सांगें भागांतल्यान येतात किंवा केपें भागांतल्यान बाकीच्या बऱ्याचशा भागांनी अश्यो जमनी आसात. त्यो जमनी जर सपोज आसाम जाल्यार तेका जर दिसता आसत की डेव्हलप जर बऱ्या पद्दतीन जालो, शेवटी आमी म्हणटात न्ही गोंय आमचें हरवें आसा जाल्यार तें हरवें दवरपा खातीरूय यत्न करपाक जाय. आनी ताचो हो एक भाग डेफिनेटली ताचो आसपाक शकता आनी जावपाक शकता. आनी म्हणून ह्या कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचोय फायदो म्हाका दिसता मोठ्या प्रमाणाचेर जाता. गोंयांत कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाक हे कित्याक मेळना अशें तुमकां दिसता? कितें सपोज अशें लोकां कडच्यान म्हाका दिसता कितें आसा की आतांच हे कायदे जे आसा ते कायदे आतांच पार्लमेंटा भितर पास जाल्यात. ते आतां हळूहळू करून सगळ्या स्टेटींनी सुद्धा इम्प्लिमेंटेशनाचो प्रोसेस जो आसा तो कांय कडेन सगळ्या कडेन चालू जाल्लो आसा. डेफिनेटली तेच्या फाटल्यान हेका सपोर्ट जो आसा तो निश्चितपणान मेळटा. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग सिस्टमाचेर म्हणपाक जाल्यार सालावली इरिगेशन प्रोजेक्ट आसा आनी ते प्रोजेक्टा अंडर कमांड एरिया आसा. ते कमांड एरिया भितर खुबशी जमीन आसा आनी ही जमीन म्हाका दिसता आतां ती पडीक जमीन आसा. हे साठी म्हाका दिसता हे कायद्या भितर हो जो कायदो आतां केला केंद्र सरकारान आमचे पंतप्रधान मोदी, तेजो खूब फायदो जातलो. कित्याक आज आमच्या गोंयांत जो शुगर केन आसा कमी जायत आसा आनी हो शुगर केन वाडपा साठी आमच्या चेअरमॅन आसा, आमची कमिटी आसा, त्या कमिटीचो आमचो एक्स MP चेअरमॅन आसा, आमची कालच मिटींग जाल्या आनी आमचे प्रयत्न आसा की आमची जी फेलो लँड आसा ती फायंड आवट करून ती जे इच्छूक शेतकरी आसा, आज आमचे कडेन म्हाका दिसता सावथ गोंयांत खुबशे इच्छूक शेतकरी आसा की शेतां भितर काम करपी, तांकां ह्या उमेद आसा, इच्छा आसा, पूण तेंचे कडेन जमीन ना. अशे वेळार ह्या जमनीचो जो फेलो लँड आसा ती जमीन अशी एखाद्या शेतकऱ्याक खुबशे शेतकऱ्यांक जर दिली जाल्यार निश्चितपणे शुगर केन गोंयांत वाडपाक फायदो जातलो. आनी बाकी इतर शेती म्हाका दिसता शेत म्हणा जावं बाकीचे भाजीपालो हेय वाडपाक फायदो जातलो. आनी हेजेर हांव हें सांगपाक हें आसता कित्याक उदक भरपूर आसता, उदक ओवरफ्लो जावन परत न्हंयक वयता, पूण हो जर कायदो जालो निश्चितपणे त्या भागाक म्हाका दिसता बरीच क्रांती जातली. फक्त आमी प्रयत्न करता, सरकाराचो सपोर्ट मेळटलो आमकां, आमचे प्रयत्न आसा एज ए किसान मोर्चा म्हणून आमी प्रयत्न करपाचे. येणाऱ्या काळात एकल्या अशी जमनी आसा त्यो फायंड आवट करून ह्या कायद्याचो आधार घेवन असे जे शेतकरी आसा जो कोण आपल्याले शेत आसा तो करता वेल्यान गूड, सपोज तो इच्छूक ना, कोण तरी जमीन आसा आनी तो भायर आसा ताका जमनीची कोण वेल ना, अशी जमनी सपोज ताबे घेवन जर आमकां हें करपाक मेळटा त्या ओनराक कांय त्रास जावचे ना, हेजे दखल घेवन ह्यो जमीन ताब्यात घेवन शेती वाडोवपा साठी आमचे सरकाराचे प्रयत्न आसात. एज ए किसान मोर्चा आमची जी टीम आसा हेंचे प्रयत्न आसतले येणाऱ्या नरेंद्र बाब, गोंयांत शेतकाराचे जे ल्हान ल्हान कोणाक 4 कुणग्यो आनी 4 कुणग्यो ताकी 5 कुणग्यो अशी शेतकार आसा गोंयांत चडशे. सो जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जर जालें जाल्यार हे सगळ्यांक हाडून एक मनशाच्यान हेंचे सगळे लोकांची घेवन ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जाल्यार ते फायदेशीर जातले तुका दिसता? 100%. आतां तूं जेन्ना म्हणटा पळय की कांय भाग अशे आसात की पेडण्यासारको वाठार आसा की ते लोकांचे जमनीचे जे हे आसा स्ट्रिप्स आसतात तेचे नॉर्मली तशा पद्दतीचे, किंवा कांय भाग अशे आसात की त्या कडेन अशे आसता. सो थंय शेतकार एकठांय येवन सुद्दां हे एकठांय येवन अशा पद्दतीचे कॉन्ट्रॅक्ट करून सुद्दां ते आपली हें करपाक शकतात. फार्मर्स प्रोड्युसर्स ऑर्गनायझेशन्स म्हणून सुद्दां सरकारान कडल्यान ताका मान्यता दिल्ली आसा. तशेंय सरकार प्रयत्न सरकाराचे चालू आसात. गोंयानूय खरें म्हणजे अशा पद्दतीचे हे चालू केल्ले आसात की जातूंतल्यान खरें म्हणजे हे शेतकार जे आसात कारण होल्डिंग्स ल्हान आसात
म्हणजे देशानूय आमचे जर विचार करीत न्ही जाल्यारूय देशान होल्डिंग्स ल्हान आसात, गोंयानूय आमची कांय होल्डिंग्स खूब ल्हान आसात तेजे परस सुद्दां. पूण तरी सुद्दां अशे सगळे जाण एकठांय येवन जर करपाक शकले जाल्यार उपयोग जातलो. आतां एक सादें उदाहरण दिता की आतां भात रोवपी आमी म्हणटात, पूण अंदू भाताचें उत्पन्न जें आसा तें गोंयांत वाडलें न्ही, आमकां सगळ्यांक खबर आसा. काजीचें उत्पन्न जें आसा तें हळू हळू वाडपाक लागिल्लें आसा. हेजें फाटलें कारण कितें आसा की खंय तरी आमचो गोंयकार भाव जो आसा तो परत एकदां खंय तरी ते आपली ट्रेडिशनल पद्दतीची शेती आसतली हें आसतलें तेजे कडेन वचपाक लागिल्लो आसा. कारणां वेगळी वेगळी आसा प्रत्येकाची, पूण हें करपाक लागिल्लो. सो डेफिनेटली ताचो एक उपयोग हो जातलो. So, when the bill is so good, then why the farmer are against this bill? When this bill, There are vested interests, as I have said it, because there are vested interests, there are middlemen who are sponsoring it. Besides that, there are communist organizations also who are supporting this kind of an agitation. And so, therefore, what the government under the leadership of Mr. Narendra Modi has been doing, performing for last more than 6 years, I think it is an eyesore for those people, as a result of which they are opposing these bills. But basically, the approach and the attitude and the intention of this government in enacting this act is basically to support the agriculturists, the farmers, and those who want to enter into this as a profession. They want to enter into the agriculture. Definitely, these bills are in support of those people. so why? But your government is not able to convince the farmer. Definitely, we have been telling them, and this has been doing it. But you could see, but this what has been done is, you might have seen the kind of posters which have been raised in this kind of agitations, which has nothing to do with the farmers' agitations. So now you can definitely make out from these agitations are kind of sponsored and sponsored agitations with a particular motive to malign the image of this country, and as a result of the government. So one more thing, the beef has been banned. So what do you like to do? Because right now Christmas is coming. No, I think the Honorable Chief Minister has already made a statement on this issue, and he's already said it. Sir, why we ask like that? Because you have been an MP, so. I think I don't want to repeat what Honorable Chief Minister has said. Honorable Chief Minister has already addressed on this issue, and he's made the intention of the government as very clear about the issue, and government is looking into it. Thank you.